अजय बाब आतां CMन हें केलां स्टेटमेंट केलो की तोयार लेक आहा पळय तें युनिटी मॉलाच्यान बरें पयस आहा म्हणून आनी तुमकां डायलॉगूय आपयलें तेणें तर तुका कितें म्हणपाचें? बरें दिसलें कितें तरी जाप काडली कोणी तरी कित्याक 9 दीस लागले आमकां हिंगा जागोवपाक. म्हाका गोंयचो लोक येयलो तेन्ना आनी चिंबोलकार उठलो आनी बाकीचो गोंयचो लोक येयलो तेन्ना हिंकां जाग येयली. CMनूय स्टेटमेंट दिला आनी रोहन खंवटेनूय स्टेटमेंट दिला. ते सब ज्युडिस मॅटराचेर हांव चड उलयना मात आमकां तरी दिसता की जशें आमकां गोविंद बाबान आमचें सांगलेलें आसा की ऑलरेडी ते एक तेंचो डायलॉग पयलीं जाल्लो आनी त्या डायलॉगान तेंच्यांनी सांगलेलें की आमकां हो प्रोजेक्ट हांगसर नाका, आमची बायोडायवर्सिटी आसा, आमचे वेटलँड आसा नाका आनी जर तुमी जर आयकना जाल्यार आमी कोर्टान वयतले आनी मागीर हे आनी ते फुडें जातलें म्हणून. सो तेन्नाय तेंच्यांनी विरोध केल्लो आनी आतां खंयचे हितून तो परत आपयता ते मातशें आमी हे जाले की आमी तो म्हणटा विलेजर्सान येवपाक जाय. सो आमी तो वेलकम करता. बट आमी तेगेर आमची आयज परत मिटींग आसा, आमी सगळे विलेजरांक डिस्कस करतले की कशे रितीन आमी हो फुडें डायलॉग करपाक जाय तो. कित्याक इतले दीस तो म्हणटा तेजी आपल्या कोणाची भावना आपल्याक दुखोवपाची ना म्हणटा. सो इतले दीस ती आमची भावना आमची जे रक्ताचे ट्रायबल्स आसा आनी बहुजन समाजाचे लोक आहा तशी भावना आमची भावना तेजे कडेन पावना आसली. सो आतां खंय ना तरी तेजी पावल्ली आसा. सो मातशें तर ताका दूख दिसला की आमी हिंगा बसला म्हणून. सो तेजेय जर हे 2 दिसांनी जर आमी आयज नाल्यार फाल्यां परवा आमी जर ते कांय डिसिजन घेयना म्हणजे सांगना फुडें जाल्यार ताका जर दिसता जर तेणी हांगा येवचें जाल्यार तेणी येवचें, तेजें जर मन बदलता जाल्यार तेणी येवचें आनी तेणी डायलॉग करचें आनी आमकां सांगचें कशें हें आहा तें. एनवायरमेंटल इस्पेक्ट, इन्फ्लुएन्शियल झोन, बफर झोन आनी मागीर सगळें कितें आहा तें आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा. तेंचेच रिपोर्ट्स म्हणटा की सामके लागीं आसा म्हण तोया कडेन जे तेंचे बाउंड्रीज आहा ते लागीं आहा म्हणटा. आनी तो म्हणटा की वेटलँड मॅपिंगूय तेणी केल्ली आसा. वेटलँड मॅपिंग केलें जाल्यार आमकां झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स कित्याक मेळूना अजून ती बाउंड्री कित्याक मार्क जावंक ना आनी सोक्स काडटा आमच्या जिवाक त्रास घेता जाल्यार तें ताका दिसना जाल्यार तेजी खंय तरी भावना खंय तरी ती चुकता अशें तरी आमकां दिसता. अजय आमी म्हणल्यार तुवें म्हणलें पळय मिनिस्टरांनी म्हणलें की सगळीं परमिशन आहा म्हणून पूण आमकां तरी खबर आहा की जे ओनरशीप डॉक्युमेंट आहा ते फायलीन नाच म्हणून ओनरशीप डॉक्युमेंट तेजेर तुमी अजून पासून हेजेर उलयना कित्याक लागून? ना ओनरशीप डॉक्युमेंट आमी उलोवपाचें एक्चुली आमीच सांगलेले पंचायतीन कितें केलें मागीर हे डॉक्युमेंट ना म्हणजे तितून फर्स्ट बरयलें की 114 फॉर्म सारके दिवना मागीर टायटल डॉक्युमेंट सारकें दिवना. जर गव्हर्मेंट लँड आहा ती गव्हर्मेंट लँड मागीर ती ITची जाली ITच्यान मागीर परत GTDCक दिली तेजो आमकां कॉरस्पॉन्डन्स दी कॅबिनेट नोट्स दी हें दी कांयच ते पंचायतीक दिल्लें ना. कित्याक फायल ते आमचे कडेन येवंक ना. फायल येयली कन्स्ट्रक्शन लायसन्स पंचायती कडेन आनी ते वन ऑफ द ग्राउंड्स आसलो की हे आमकां दिवंक ना हे डॉक्युमेंट दिवंक ना म्हणजे ते कितें ऑफिशियल जाग्याची ओनरशीप डॉक्युमेंट्स आनी गव्हर्मेंटची जागा आसली ती गव्हर्मेंटची जागा ती पयलीं कोणाची आसली तो डॉक्युमेंट तो सगळो कितें म्हणटा ताका आमकां तो हिस्ट्री तेची दिवपाक जाय आसली पंचायती ती दिवंक ना आनी बट त्याचेर वन ऑफ द रिजन पंचायतीन रिजेक्ट केल्ली. सो ते आजून आमचे पंचायती कडेन पावना आमकांय तेंच्यांनी सांगूंक ना. सो ओनरशीप नासतना जेन्ना आमी घर बांदता सादें एक रूमाचें तेन्ना सगळे डॉक्युमेंट्स हाड म्हणटा डिसिपच्या लायसन्स हाड म्हणटा हेल्थाची एनओसी हाड म्हणटा सगळ्यात हाड म्हणटा कन्वर्जन हाड म्हणटा जोनींग सर्टिफिकेट हाड म्हणटा मागीर हेल्थाची एनओसी हाड म्हणटा सेवेची हाड म्हणटा. जाल्यार तुमचे सरकाराची जी सगळी डिपार्टमेंटां आसा आनी एक डिपार्टमेंट म्हणटा आपल्याक हे डॉक्युमेंट दिवपाचें ना आनी त्या आदाराचेर BDO आनी DOP लायसन्स दिता आनी मागीर पंचायत दिता. सो हे सगळें षडयंत्र आसा तेंच्यांनी केल्लेच तेच खातीर ते कित्याक आमी पदासून म्हणटा की BDO इज नॉट करेक्ट ज्युरिडिक्शन टू गिव कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ते DOPन चॅलेंज जाल्ले. तेंच्यांनी टायम बाय केलो तो टायम बाय करून तेंच्यांनी तो ते बाकीचे जी परमिशन आहा ती घेतली आनी मागीर काम चालू केलें. पूण ह्या हेजेर तुमी तें हें करतले आतां हय तो कोर्टान मॅटर ते कोर्टान ऑन मेरिट्स आतां 8 तारीख डिस्कशन जातलें तेजेर आमी चड उलयना 8 तारीख जावनूच तेजेर कितें तें डिस्कशन जातलें. ओके थँक्यू.